मान देऊया. स्टार्ट. जनगण मन अधिनायक. पुढे सर आणि सगळ्यांची ओळख करत असताना आमच्या वानिस्तांबरोबर तू आहे. ओके, तुझी पहिली ओळख. यस. ओळखीचा कार्यक्रम जी परंपरा असा खेळातली परंपरा की जे टीमी मॅचेस खेळले होते त्यांची ओळख परेड. व्हॉलीबॉल महासंग्राम सावर्डे व्हॉलीबॉल लीग 2025 जातूंत 8 टीमी सहभागी जाल्ले आसात. आयज 4 टीमी लीग पद्दतीन एकमेकांच्या संस्कारा आसतल्यो आनी फाल्यां 4 टीमी टोटल 8 टीमी. तातूंत भितर 12 सेमीफायनल आनी फायनल. तर ओळख परेड जाले उपरांत मानेश सराक मागता पहिल्या मॅचीचे काही खेळ पळोवपा खातीर तुमी परत एकदा मातशेर येवन बसलेले आसात. तेच रिबन कटिंग आणि कटिंग जाल्ले आसा मोठ्यान ताळी मारूया. ओके, दोन्ही जय श्रीराम. कुणाल स्पोर्ट्सान आयोजित केल्ल्या ह्या व्हॉलीबॉल टुर्नामेंटाक उपस्थित आशिल्ले केन्नाय उलो मारल्यार खेळ म्हटलो जाल्यार पयलीं आदार करपी अशे रमाकांत बाब, तसोच म्हाजो फ्रेंड आतिश, आमचो चारी म्हाजो फ्रेंड रिकी, आकाश, सॅम आनी हे बाकीचे तुमचे क्लबाचे तुजें नांव मामन दुर्बाट शारदा इंग्लिश हायस्कुलाचे प्रिन्सिपल आणि तुम्ही सगळे. हो येदो व्हडलें आयोजन म्हाका खबर नाशिल्लें गुड्डेमळार येदो व्हडलें आयोजन जाता म्हणून. मागीर व्हॉलीबॉलाचो ग्राउंड खंय आसा हो एक म्हणजे येदो व्हडलो ग्राउंड हांगा जावंक शकता हें खबर नाशिल्लें. पूण एक बरें आयोजन कुणालान केलां. आनी व्हॉलीबॉल म्हटलें गाय म्हाका पयलीं याद जाता आमच्या भुरगेपणांतलें शारदा इस्कॉलान हांगा कितले जाण शिकले आसतले, म्हाज्या वांगडा कितले जाण शिकताले गुड्डेमळार. तूं बरो पयलीं, आमी हालींचे उलयता. आमी शारदा इस्कॉलान शिकता आसतना शारदा इस्कॉलान ग्राउंड ल्हान, सो आमकां नाइलाज म्हणून आमी व्हॉलीबॉल खेळटाले. आमकां खेळपाक जाय क्रिकेट, पण आमकां नाइलाज ऑप्शन ना, ग्राउंड ल्हान म्हणून आमी व्हॉलीबॉल खेळटाले. पूण खेळून खेळून व्हॉलीबॉला बद्दल इतली आवड निर्माण जाली की शारदा स्कूल आसा तें व्हॉलीबॉलाक गोंयांत नंबर 1 आशिल्लें हायस्कूल. मारियो सर म्हणून आमचो पी सर आशिल्लो. तुका शिकयतालो तो? हय, मग ताका बरी 200 वर्सां बी आसतली तर. मारियो सर म्हणटा आमी शिकयता आसतनाच म्हणजे तेन्ना यंग आशिल्लो. मागीर आमच्या बंटी भाईक आनी हांकां सगळ्यांक जर शिकयलां जाल्यार तांचें कॉन्ट्रिब्युशन खूब आहा. आनी ती व्हॉलीबॉल टीम आसा ती गोंयांत नंबर 1 आशिल्ली. म्हणजे हांगच्यान वचून आमी आनी खंय कांय जाणाशिल्ले आमकां, पूण व्हॉलीबॉलाक आमी फेमस आशिल्ले आनी गोंयांत खंयी वचून प्रायज घेताले. अशें व्हॉलीबॉलाक लागून कॉन्ट्रिब्युशन हे सावड्डे गांवचे आसा ते शारदा स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान जावं. पूण तुमकां सांगलें कित्याक की आमकां आमचे कडेन खंयचो टॅलंट आहा तो कळना. सो अशें खेळटकीर आमी खेळत ना, घरांतल्यान भायरूच सरना, फक्त मोबायलाचेर रावले जाल्यार टॅलंट कसो कळटलो. आमकां खबरच ना सावड्डेकारांक की आमी व्हॉलीबॉलान इतले बरे आशिल्ले. नाइलाजान जो ग्राउंड जालो शारदा इस्कॉलान, तितून आमचे स्टेट लेवलाचे प्लेयर तयार जाले. एक तसोच तेका इंडियन बोल्ट म्हणटा. इंडियन बोल्ट म्हणजे एक हुसेन बोल्ट म्हणून रनर आशिल्लो, सगळ्यांक खबर आसतलो. नंबर 1 तो. तेजो 100 मिटरान तेजो रिकॉर्ड आसा कितलो, 8 सेकंड काय 9 सेकंड कित तरी ताजो रिकॉर्ड आसा. तो खंयच्या दुसऱ्या देशांतलो, पूण जगांत सगळ्यां फास्ट 100 मिटर धांवपी रिकॉर्ड आसता तेज्या नांवार आसा. आता हुसेन बोल्टानी फास्ट एक जल्लीकट्टू म्हणून हांगा एक स्पोर्ट जाता तामिळनाडून. ती रेडे धांवता, रेड्या फाटल्यान तूं फाटल्यान हे घेवन एक मनीस धांवता. जेन्ना तो धांवतालो ते मेजर केलें जाल्यार बोल्टाचो रिकॉर्ड तो मोडटालो.
पूण ताका केन्नाच ऑलिंपिक्साक वचपाक मेळूना. बोल्टाचो रिकॉर्ड मोडटालो तामिळनाडूचो मनीस जो गोरवा फाटल्यान धांवतालो, पूण ताका केन्ना ऑलिंपिक्साक वचपाक मेळूना. कित्याक मेळूना तर ऑपॉर्च्युनिटीच ना. ताका जर त्या टायमार जर धांवपाचो ट्रॅक मेळिल्लो, कोणे तरी खंय स्कुलान ट्रेनिंग दिल्ली जाल्यार तो खंय भोंवपाचो. सो आमकां व्हॉलीबॉलाचे हांगा ट्रेनिंग मेळ्ळी शारदा स्कुलान. तसोच ह्या लेवलचो टुर्नामेंट सावड्ड्यान जाता म्हणून अभिमान दिसता. कित्याक केन्ना तरी आमी बी रिप्रेझेंट केला शारदा स्कूल म्हणून स्टेटीचेर. आनी व्हॉलीबॉलाक लागून जी क्रेज आशिल्ली त्या टायमार अजुनूय शारदा स्कुलान किंवा सावड्ड्या वाठारान आसा ती अजुनूय अशी जिती दवरपाक आनी तेजे स्टँडर्ड वाडोवपाक कुणाल स्पोर्ट्साचो आनी ह्या गुड्डेमळकारांचो सगळ्यांचो हात आसा. आनी असोच तो स्पोर्ट्स चालू दवरून ह्या स्पोर्ट्स हांगा जिती दवरून सावड्डेकारांचें नांव फक्त मायनिंगाक लागून आमी फेमस तितलेंच न दवरता, आमी स्पोर्ट्सानूय खंय फाटी ना. आनी फक्त क्रिकेट आनी फुटबॉल जो गोंयांत सगळ्यात फेमस आसा तो न्ही, एक्सेप्शनल थोडेशे स्पोर्ट्स जे थोडे थोडे वाठारांनी कॉर्नरांनीच आसा, जसो की व्हॉलीबॉल. हेतूनय आमचें आमी नांव दवरुया. ह्या कुणाल स्पोर्ट्सान तो ऑर्गनायज केल्ले बद्दल आनी म्हाका हांगा आपयले बद्दल तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. हो इतलो ह्या लेवलचो टुर्नामेंट केलो म्हणून तेजी तोखणाय करता. म्हाका हांगा आपयलो म्हणून तांचे देव बरें करूं म्हणटा. बंटी बाबान म्हाजी तोखणाय केली म्हणून ताचेर देव बरें करूं म्हणटा. सगळे मानेस्तांक मातशें म्हाका लागून मातसो वेळ जालो म्हणून हांव दिलगिरी व्यक्त करता आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयता. जय श्रीराम. तर या टेन्शनान रावप ना, स्मायलिंग. मला अधिक 2 उतरां सांगची. सगळ्यांना नमस्कार. सावड्डे व्हॉलीबॉल 2025 हाच्या उक्तावण सोहळ्याक आनी तशेंच बाब कुणाल स्पोर्ट्स क्लब आयोजीत केल्ल्या उक्तावण सोहळ्याक खास करून आमचे मदीं उपस्थित आसा आमच्या सावड्डे वाठारांतले आनी एक धडाडीचे युवा जे आमच्या सावड्डे मतदारसंघाक त्यांचो दिसता. आमच्या मदीं युवा मदीं जावं खंय समज जर अडी अडचणी पावलो जाल्यार तांचो आस्पाव आसता अशे बाब आमचे मित्र संकेत आर्शेकर, त्याच बरोबर एडवोकेट आतिश गांवकर, शारदा हायस्कुलाचे प्रिंसिपल आनी युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळ हाचे प्रेसिडेंट माझे मित्र बाब वामन गांवकार, त्याच बरोबर हांगसर आमचे मदीं माचेर उपस्थित आसा बाब आकाश मडगांवकर. कित्याक मडगांवकार म्हणटा मडगांवचे आसता पुणून तांचे सर हांगा जर पळयत जाल्यार सगळ्या म्हणजे ह्या माहोलान जर पळयत जाल्यार त्यांचो म्हाका दिसता बरोच आस्पाव आसा म्हणून तुमचे अभिनंदन हांव. कित्याक त्याच बरोबर माचेर आशिल्ले आमचे सगळे मानेस्त आनी बाब बंटी आनी स्पेशली आमगे विशाल प्रेसिडेंट ह्या क्लबाचो आनी हांगा उपस्थित सगळे आमचे जे तरणाटे भुरगे क्लबाचे भुरगे आनी त्याच बरोबर सगळे प्लेयर आनी आयकॉन प्लेयर स्पेशली हांचे हांव मना पासून अभिनंदन करता. त्याच बरोबर ह्या स्पोर्ट्स क्लबाचे हांव अभिनंदन करता. कित्याक तर आतांच म्हणलें दोनी वक्ते उलयले आतिश आनी वामन गांवकार आमचो सर उलयलो की कशा पद्दतीन म्हणजे हो क्लब जो आसा तो काम करता. कित्याक ताणें म्हणलें की बंटी बाबान की मदीं ह्या क्लबाक गॅप पडलो जे टुर्नामेंट ऑर्गनायज करताले वेवस्थीत पुणून खंय तरी गॅप पडलो. गॅप पडपाक सुद्दां खंय तरी हिस्ट्री आसूंक शकता कारण बेस्ट गॅप पडना. खंय तरी भुरग्यां मदीं समज खंय तरी मेळप मिसळप जायना नाल्यार आर्थीक परिस्थिती आसता जावं आनी खंय तरी प्रेशर आसता, पॉलिटिकल प्रेशर आसूं शकता. अशी खूब कारणां आसा पूण ती कारणां सगळे फाटी मारून जो स्पोर्ट्स क्लब जो आतां नव्या जमान जो फुडें वयता आनी तेका उर्बा दिवप हें आमचेंय बी सगळ्यांचें काम आसा. हांगा येतर एक आठवण जाली म्हाका येतनात पळयतनात कारण आमी BPED करपाक आमी बेळगांव आशिल्लो तेन्ना BPED त्या टायमाचेर अशा पद्दतीचे म्हणजे कर्नाटका स्टेट ही वेगळी स्टेट आहा थंय स्पोर्ट्साक भरपूर म्हणजे इतलो वाव आसा
आनी थंय भुरगे प्रॅक्टिसूय खूब करता. सकाळी फांतोडेर तुमी पळयत जर वचत सकाळी 5 फांतोडेर ते भुरगे ग्रावंडार आसता. 9 भुरगे मागीर ते बाकीची इतर कार्यक्रमां वयता आपले कामां वयता. पूण थंय जे प्लेयर आसता ते हांगसर आमी आयकॉन प्लेयर म्हणटा पण थंय चडशे युनिवर्सिटी लेवलाचे युनिवर्सिटी ब्ल्यूचो आयकॉन आसता ते पद्दतीन. आनी खरेंच ह्याच माहोलाचे म्हणजे तुमी कर्नाटका आयज तरी म्हाका दिसलें की एक खंय दुसरे कडेन पावलो काय म्हणून. एक गुड्डेमाळ सारक्या ज्या गांव जो आसा भितर आनी ह्या वाठारांत जर अशे पद्दतीचें आयोजन जाता जाल्यार त्या क्लबाचें आनी त्यांच्या आयोजकाचें सगळ्यांचें म्हणटे अभिनंदन करपाकूच जाय. आनी ते कोणूच ना म्हणूंक शकना कित्याक अशे पद्दतीन स्टँडर्ड आतां जर हांगा जर माहोल पळयल्यार तुमकां दिसता की एक सुसज्ज अशें म्हणजे जे मडगांव सारक्या सिटींनी जे आयोजन जाता ते पद्दतीचें आयोजन ह्या भुरग्यांनी केलां. म्हण हांव क्लबाचें मना पासून हांव आभार व्यक्त करतां. आनी त्याच बराबर आमी आतिश बाबान आतां सांगता तुमकां जे अशें आयोजन करता आसतना खंयी फाटीं फुडें जालें खंयी आमची गरज पडली खंयच्या वेळाचेर तुमी उलो मारलो जाल्यार आमचें हें सदांच तुमकां 100% पार्टिसिपंट आसतले. तुमकां सगळ्यांक सपोर्ट आसतलो. तात्पुरतो न्हू जे जाग्यार तुमी उलो मारता त्या जाग्यार आमचो सपोर्ट आसतलो इतलेंच सांगता. आनी ह्या कार्यक्रमाक खास करून उक्तावण सोहळ्याक तुमी आमकां आवर्जून ह्या क्लबान आपयलो उगडास केलो आनी हांगसर माचयेर उलोवपाची संदी दिली म्हणून तुमचे सगळ्यांच्या आयोजकाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं.